ती आमचे इंटर्न जे केरळाचे नेटिव्ह जावन आसा बॉडी वॉज फाउंड एट दोना पावला बाय द पुलीस एंड ब्रॉट टू गोवा मेडिकल कॉलेज. This intern by name Gauri Narayanan was almost about to complete internship in the next 2 days and this unfortunate incident has happened. आता केस has become medical legal case आणि medical legal case जाली म्हणटकच ताजे आता पोस्टमॉर्टम चालू आसा. ताजो रिपोर्ट कितें आसा तो येतलो. पुलीस विल कलेक्ट दॅट रिपोर्ट. काल राती आमी तांच्या पेरंट्सांक म्हणजे केरळा तांकां फोन करून इन्फॉर्मेशन दिलें आणि सकाळी तर तिजो बापूय आसा तो ऑलरेडी हांगा गोवा मेडिकल कॉलेजीन आयिल्लो आसा. सो हाजे फुडलो जो पळय कितें इन्वेस्टिगेशन जातलें ते अंडर पुलीस इन्वेस्टिगेशन हें सगळें जातलें. आतां पर्यंत आमकां इतलीच म्हायती आसा. ओके, बॉडी कडल्यान 2 सबस्टन्स कितें रिकवर जाले, एक स्टिरिंग्स आणि एनेस्थेसिया आणि मसल रिलेशन म्हणून 2 सबस्टन्स रिकवर जाला. सो ते खंयच्यान हें गेल्ले तुमचे जिम्सींतल्यान काय? हाजे बद्दल न्ही आमकां कांय म्हायती ना कारण बॉडी आशिल्ली ती दोनापावला आशिल्ली आनी तांचो असो क्लेम आसा. आतां हाजे फुडें आमचे पुलीस सारके तरेन सगळें इन्वेस्टिगेशन करतले आनी ताजेरूच ते सूक्ष्म कितें आसा तो लायतले. सर पोस्टमॉर्टम जालो सध्या पोस्टमॉर्टम अजून जावंक ना तो आज जातलो. सर मेंटल स्टेट कशें आसली पयलीं तेणी अटेम्प्ट केल्लें म्हणटा अशें भायर येता ना ताका मातशे प्रॉब्लम आशिल्ले पूण अशें मोठो असो काय हें नाशिल्लो पयलीं. आमचे मेडिकल कॉलेजीन आमी मेंटर मेंटी आसतात. प्रत्येक स्टुडंटाक एक सिनियर टीचर म्हणजे आमचो जो कन्सल्टंट आसता न्ही तांच्या गायडन्सा सर्कल आसता. स्पेशली जे स्टुडंट्स आसात ते भायल्या गांवचे जे ऑल इंडिया स्टुडंट आसात तांचे. सो अशें कितें खंयच्याय स्टुडंटाक समज कितें गरज पडली आवय बापूय पयस आसतात तांकां आमी विकान 2 फावटी कावन्सिलींगय करतात आनी जेन्ना ते कितें सायन्स बी अशें कितें दाखोवपाक लागले जाल्यार तांच्या पेरंट्सांकय आपयतात. सो मेजर असो प्रॉब्लेम नासलो म्हणटा तेका तुमी? ना पूण फाटीं एकदां आमी तांच्या पेरंट्सांक इन्फॉर्मय केल्लें कित्याक एटेंडन्स मातशी कमी जातली तेची. सो आमी पेरंट्सांक आपोवन ती आयिल्ली सुद्दां गोंयांत मागीर तांणी आपले चलयेक व्हेल्ली आनी तांणी परत हाडून सोडिल्ली. आतां 2 दिसांनी ताची इंटर्नशीप सोंपोवन आपल्या घरा वचपाचें आशिल्लें. सर ते आतां पयलीं जालें काल जो डेड बॉडी मेळ्ळा तेची तेणी ऑलरेडी युनिफॉर्म घातलेली ती ऑलरेडी आपली ड्युटी ना ते ताजेर म्हाका कांयच म्हणूंक शकना कित्याक हांवें तशें काय ते सायटीर काय पळोवंक ना. आनी युनिफॉर्म म्हणल्यार ताचो एप्रोन आय डोंट नो वेदर एप्रोन वॉज फूड तेंय म्हाका खबर ना. ओके, आणि ते एनेस्थेसिया म्हणटा पळय, एनेस्थेसिया कॅन बी अवेलेबल इन म्हणजे फार्मसीन अवेलेबल आसता पळय? नॉट अवेलेबल. दीज आर शेड्यूल्ड ड्रग्स विदाउट प्रिस्क्रिप्शन दे नॉट. तुमचे मिसिंग अशें कांय ना न्ही? ना आमचे कडेन तरी तशें कांय ना. ते इंटर्न आशिल्ले ताका तितलो एक्सेसूय आसा. कशें गेले सर स्कुटरीन गेले ती कांयच आमकां खबर ना कित्याक आमकां डायरेक्टली तांणी बॉडीच हाडली हांगा. पळयतकच दिसलें की शी वॉज ब्रॉट डेड. थंयच्यानूच आमकां कितें म्हायती आसा ती ताज्या पयलीं जें कितें आसा तें सगळें पुलिसांक खबर आसा आनी ते तांचे आपले परेन आसा ते इन्वेस्टिगेशन्स करतले आनी कितें आसा तो ते रिपोर्ट दितले. आनी आतां कशे तरेन आमी हांकां हेल्प करपाचें आनी म्हणजे आतां तो बापूय आयिल्लो आसा ताकाय देव दिवचो पडटलो. बरोबर. पोस्टमॉर्टम बेगीच्या बेगीन करचें पडटलें. ताका आधार कसो दिवप हाजे बद्दल उलोवपाकूच डीन सरांनी मिटींग घातली. सो तेंचो बापूय डॉक्टर अशें दिसता. हय बापूय डॉक्टर आसा. आवय डॉक्टर आसा. हे कितून इंटर्न करताले खंयचे सब्जेक्ट? ना इंटर्नशीप म्हळ्यार MBBS जातकच एक जनरल इंटर्नशीप सगळ्या डिपार्टमेंटांनी तांकां 1.5 म्हयनो अशें वचचें पडटा. हाजे नंतर मागीर तांणी पोस्ट ग्रॅज्युएट नीट करून आपली खंयची स्पेशलिटी आसा ताका तांणी एडमिशन घेवचें. आनी खंयचे डॉक्टर तेजे बरोबर वांगडा फ्रेंड बी आशिल्ले अशें कितें गावलें इन्फॉर्मेशन? म्हज्या तरी म्हायतीन अशें कांय ना पूण आतां कशें कितें कोण कोण आसतात म्हणजे तितले बारीकसाणेन आमचे कडेन तशें आसना कित्याक ते ऑल एडल्ट्स. पुलीस इन्वेस्टिगेशन पुलीस हय तांचे ते सगळे मागीर अप टू द पुलीस हाव टू गो. खबर असेल तुमकां की काल सांजचे जे GMC कॉलेजचे इंटर्न डॉक्टर लिथरी आसा जेका तेजी बॉडी दोनापावला हवाय बिचाचेर गावली आणि आता आमी सध्या आसा GMC आणि आता डीन आणि MS आणि डॉक्टरांची मिटींग जाल्ली आणि तेंच्यांनी मिटींगेंत डिस्कशन केलें रिगार्डींग द डेथ कशी जाली काय म्हणून. जाल्यार आतां तेंच्यांनी सांगलें त्या प्रमाणे ही चली आहा ती केरळाची नेटिव्ह आसा आणि तेजे दोनूय पेरंट्स आहा ते डॉक्टर आसा आणि तेचे नेमकी डेथ कशी जाली कळोंक ना बट तेजे सायडीक जे पुलिसान सांगला त्या प्रमाणे
एनेस्थेसिया सबस्टन्स आणि 2 बॉटल मेडिसिनाचे गावलेले आसा. बट जेन्ना आमी MSक विचारले की हे तुमच्या GMCतल्यान मिसींग खंय आसा काय म्हणून, ते म्हणटा एनेस्थेसिया आमच्या GMCतल्यान खंय मिसींग ना, त्या भायर ती मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट अशें तेंचें म्हणणें आसा. बट दोनूय सबस्टन्स आहा ते तेजे बॉडी कडेन सांपडलेले आसा. एके सायडीन तेंच्यानी सांगलें की खुबशीं भुरगीं मेंटल स्ट्रेसान वयता GMCत आसतना, कारण ती पेरंट्सा पासून दूर रावता. बट हें बी तशेंच आसूं येत अशें आमकां सांगना तेंच्यांनी. बट ते एटेंडन्स तेजी लो आसल्या कारणान काही दीस पयलीं तेजे पेरंट्सांक तेंच्यांनी कळयलें की तुमची चली आहा ती एटेंडन्स लो आहा तेजी म्हणून, आनी तेजी फक्त 2 दीस उरलेले इंटर्नशीप सोंपपाक. 2 दीस सोंपल्या उपरांत ते घरा वचपाक जाय आसलें आनी आतां सद्या तेजी फॅमिली हांगा GMCत पावलेली आसा आनी पोस्टमॉर्टम तेजें आतां आयज सांजे पर्यंत जातलें आनी तेच्या उपरांत नेमकें कळटलें की तेजो जो डेथ जाल्या ती कशी जाल्या ती सांजपर्यंत कळटली अशें आमकां MSन सांगलेलें आसा. फुडली अपडेट खातीर तुमी पळयत राव वॉयस फॉर गोवा. हांव GMCतल्यान दिपेश राव. The voice for Coin.